हॉटेल ओनर्सांनी ड्रॉप करपाक जाय म्हणून जे पितात ते पळय बारार बसून ते. सो हे कशें कितें तुमी फुडें चलयतले काय म्हणून man how hotel owners are responsible for this म्हणून. पळय पळय हे होय स्टेटमेंट मिसइंटरप्रेट केला. हांवें कितें म्हणलां, एकदां एप बेस्ड टॅक्सी येयली, suppose it is Goa Miles, Goa Miles तुका टॅक्सी सगळे कडेन आसतल्यो. Once they are everywhere, bar owners should take it a moral responsibility upon themselves that if anybody is fully drunk, please don't make him sit in the car, make him sit in a taxi which is a app based thing which is much cheaper and let him go home and फाल्यां next day येवन आपली कार व्हर म्हूण, but don't be a bomb on the road. हांव परत सांगता, तितून wrong कितें आहा? So to avoid the accidents have to say and that avoid accident. लायक तुमचोच मिनिस्टर म्हणला तशें जाता. तो म्हणटा 100 रुपयाचो सोरो पितलो म्हणटा सर तो, आनी म्हणटा 500 रुपया टॅक्सीक कसो खर्च करतलो काय म्हणटा. त्या मंत्री खबर आसतले. आयक आयक, तुका हांव एक सरळ सांगता, तुमी तरी मानपा रेडी ना. स्थिती अशी आसा गोंयांत कितल्यो ड्रंकन केसीस आहा, कितले लोक पियोन गाडयो मारलेले आसा, कितले लोकांनी मारून लोकां जिवे मारलेले आसा. Somebody is injured, serious injury. हें बंद जावपाक तरी जाय जाल्यार आमी जेन्ना एप बेस्ड टॅक्सी येतली, सोय भितर टॅक्सी प्रवास करपाक लोकांक एक ऑप्शन मेळटलें, ऑटोमॅटिकली हें काम आपोआप जातलें. आनी बार बारां कडेन म्हाजी एकूच विनंती, हांव म्हणना तुमी टॅक्सी दवरपा जाय तुमची बाराची, हांव ते can afford हें हांव नको. हांव एकूच म्हणटा, एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी समजून, एक बरो पिलो आहा ताका पांय लागना, तो गाडी कसो चलयतलो आनी गाडयेन बसयल्यार सुद्दां व्हरून खंय मारतलो, तेन्ना तुमी जबाबदारी घेवन ताका टॅक्सीन बसून व्यवस्थीत धाडा. पूण जेन्ना तुमी बरी खबर सांगता, तुमचे मंत्रीच कित्याक सजमना हें त्याच वयल्यान तेजे they are only misguiding sir. तूं तांकां विचार, तूं तांकां विचार. The word you use, the mafia, against them. He's saying ki just prove how we are the that mafia. We are not mafia. We are not mafia. आयक रे, हे शब्द म्हजे न्हू, सोशल मिडियाचे पळय कितले लोक जाता ते. म्हजे आतां फोन उगडल्यार कितले कंप्लेन येयला तुका दाखोवपाक शकता. There are too many of them. वयल्यान म्हाका एप्रिशिएट केला की हांव एप बेस्ड टॅक्सी हाडटा म्हूण. हें कितें बेश्टे लोक सोशल मिडियाचेर घालता, तांकां सांग सोशल मिडियाचेर वच म्हणून. पयले ते तेजो वापर करताले इतले, आतां जेन्ना तेंचेर एगेन्स्ट कमेंट येता ते कांय म्हणना. हांव माफिया म्हणना तांकां, थोडेशे माफिया आसा अजुनूय म्हणटा, वर्स देन माफिया थोडे आहा ते. 90% of them are very good, they are our ambassadors. तेणी ट्युरिजम सांबाळ्ळा, तेंची हांव तोखणाय करता, तोखणाय समजलो न्हू. I really appreciate the way they work hard. बारीक सामान्य टॅक्सीवाल्याचेर म्हाजे विरोध ना, जे कोण टॅक्सीवाले धंदो करता तेंकडे 50 टॅक्सी आहा, 100 टॅक्सी आहा, ते बाकीच्या धाकटे टॅक्सीवाल्यांक कंट्रोल करून तेंचो गर उपयोग करता, तेंकां मुखार काडटा एजिटेशन म्हूण. आनी आपूण मर्सिडीजान फिरता सांजचे, समजलें न्हू. हांव म्हणना मर्सिडीजान फिरपा जायना, तुमी जोडले बरें आहा, तुमी त्रास घेवन वयर सरला, दुसऱ्या मिसगायड करनाका. सरकार कितें बरें करता तेजेर लोकांक मिसगायड करनाका, तेच म्हाजी विनंती आसा. But why they are not able to understand what you are trying to put for them? पळय कितें बरें हाडटलो, चेंज हाडटलो, थोडो वेळ लागता, व्यवस्थीतपणान जातलें, पूण मातसो वेळ लागता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.